Like, subscribe, and get notified. सगळे जाणा की पावस सामको वरांदारीचो पावस आसा, चड पावस आसा. एक खेपे जे भशेन पडटालो ताच्या पेक्षा मातसो चड पावस पडलो अशें म्हणूं येता. कळ्ळें न्ही. आतां हांगा तुमी कोमान जो पळय म्हणल्यार जो हो पडपा येता लो लायंग एरिया जाका म्हणटात आमी, जो शेताक भाताक तेंकता अशें ते एरियेक आमी आज आसा. आज इथे तुम्ही पळोवपाक शकता ती पे टॉयलेट म्हणजे टॉयलेट आसा, ती पब्लीक टॉयलेट. ताच्या फाटल्यान बापूय प्रवीण बाबालें घर आसा. हे सायडींतल्यान पळयत जाल्यार हे सायडीन ताजें घर आसा. अशें हांगा जायतीं घरां आसा जी लो लायंगेचेर आसा. हांगा प्रश्न फक्त उदक भरपाचो ना, उदक हाज्या पयलीं वर्सांनी हांगा येतालें आनी पावस पडलो की लो लायंग म्हणटकीर तांकांय खबर आसा सगळ्या घरांनी की हांगा उदक भरता. पण आज प्रश्न कसो आसा, आज प्रश्न उदक भरपाचोच ना. हांगा उदक भरता आनी ताच्या भितर जें पळय सिवरेजीचें उदक आसा, जें हाज्या पयलीं तुमी कितल्याय फावटी हांगा घेतलां, तें आज सिवरेजीचें उदक आनी जें उदक पावसाचें उदक हें भरून आज तांच्या घरांनी वता. आतां ते तांणी सद्याक भायर सरल्यात, ती दुसरे कडेन रावतात आनी मातशें दुसरें तांचे कडेन मातशें भितर सरलां. अशें जांचे कडेन ऑलमोस्ट भितर सरलां ते शिफ्ट जाल्यात. पण हांगा मेन इशू कितें, इशू हो आसा की सिवरेजीचें उदक आनी जें पावसाचें उदक हें एक जाता आनी तें भितर वतलें. आजून पर्यंत चड वयर येवना, पण तें चड वयर येवन सगळ्या कडेन भिवन फाल्यां समज जर तर हेल्थ हॅजार्ड जालो, फाल्यां समज जर नाका आशिल्लें दुयेंस तयार जालें, लोकांक जालें, ताचे भितर कोण रिस्पॉन्सिबल? आमी सदांच बॉब मारता. पयर तुमी जाणा हांवें रेजिग्नेशन दिलें तेंय बी तातूंतलें एक मुख्य कारण हेंच आशिल्लें. आतां कितलींशीं वर्सां म्हणल्यार कितल्या वर्सांनी पयर आयकूंक आयलें आमदाराच्या आमच्या तोंडांतल्यान, जो आमचो स्थानीक आमदार आसा हांगा, ताच्या तोंडांतल्यान एसांब्लीक आयकपाक आयलें की सिवरेजीची ताणें मागणी केली, खंय सिवरेज मातशी सारकी करा म्हणून, ती बेगीन करा. हें 25 वर्सांतल्यान तोंडान घडये आज ताच्या हांगा आयलां आसात एसांब्लीन. पूण ही दुर्दशा आसा आमची. कळ्ळें तुका की आज हांगा उदक येताच आनी उदक लोकांच्या घरांत वता, इतलीच हांगा येना. हांगा डेंजरस कितें आसा पळय, आजुनी तकलेन गव्हर्मेंटाच्या वचना. म्हाजी परत सांगिल्ल्या कारणान परत म्हाका लास्टाक अशें करचें पडटलें की हो विशय घेवन हायकोर्टा मेरेन वचचो पडटलो. Mohit Kharangte for Herald TV. Watch on Herald TV.